सो मागशी मस्त वेळाने अशी विचार घेतलेला आसा. पूर्वजन्मकृत ताजे निमित्त मनुष्य जन्म प्राप्त जाला. त्या आनी खंयचे जन्म प्राप्त जाता. त्याच प्रमाणे फल आमकां मेळटा आसता. सुख दुःख, संपत्ती, पॉवर्टी, कम्फर्ट, डिस्कम्फर्ट, आरोग्य, अनारोग्य, हे पुरा कर्मफल. जाल्यार मस्त आमी डीप विचार करता जावन घेवन पास्ट इज डेड म्हणटा. मातशें अज्ञानान पुरा केलें तें. आज आमकां ज्ञान मार्ग केन्ना मेळ्ळा? तेन्ना कर्म करतना विचार करून करता. म्हळ्यार कर्म अशें करता की फर्दर पाप आनी एक्युमुलेट जावं न्ही. कर्म अशें करता की मागशें पाप आसलें आसल्यार तें क्षय जावपाक म्हूण ताका पुण्य कर्म करता. भोग केल्या शिवाय आमगेलें तें कर्म क्षीण जायना. म्हूण आज आमी पळयता की अनेक प्रकार संकट आसा, हें तें आसा पळयता. जाल्यार तेच गोश्टी ते बेगीन आपको पडटा. भोग केल्या शिवाय आनी तो उरता ना पेंडींग. म्हूण आज तुमी भोगून घेवन पुरा क्लियर करून घेवपाक तें. सो ताजे खातीर तुमकां अनेक प्रकार संकट येता. एक उदाहरण हेल्थ प्रॉब्लम आयले की मानसीक व्यथा, टेन्शन, की कॉन्फ्लिक्ट जाता फॅमिलीन तूं घरान तूं तो परत कसले जाता म्हळ्यार तें परत मागच्या जल्मांत कर्माचें फल दिता आसा तें परत तुमी फेस करून वचता. नाल्यार भोगतान कशें जाता म्हळ्यार आमकां तें वी आर अनकम्फर्टेबल, बेजार येता, दुख्ख येता. बट आमगेलें कर्म न्ही तें. सो आज तें परत भोगून तुमी क्लियर करून घेवता. मागीर सुख तें म्हणजे दुख्ख म्हण अशें उरना. सो हें एक लक्षात दवर तुमी. आज कसून तुमी खंयच्या स्थितीर आसा, सुख दुःख की सो कॉल्ड, एक्चुअली वास्तवीक कशें उरना तें. सपोजींग यू फील दॅट यू आर नॉट हॅपी, की तुमकां शेत आसा म्हूण, तेन्ना तुमी अशें लायता की हें तुमी भोगता आसात आनी भोगून हें एंड जाता. सो भोगील शिवाय क्षीण जायना. सो भोगून काडटा. म्हूण कोणाक ग्रंबल करचें ना. हाय हूय म्हणून कसं प्रयोजन ना. खंय म्हळ्यार तुमगेलें कर्म म्हूण तें हाय हूय म्हणून जीवन काडटा. आतां ताणें पळय ताणें एक एग्जाम्पल दिलां. तुमगेलें चरित्र निमन जीवन तशें म्हळालें. नेगेटीव थॉट्स येना म्हणटा. नाजाल्यार हांव खंयची वच तशें लागता. म्हगेलें दोनूय आसा म्हळालो. ते ताजे रिती चरित्र घेतलें तेन्ना माणसाचो समोर उडगास येता म्हणालो. आनी गुरुचरित्र दोन म्हगेले आसा. त्या जेन्ना म्हाका कसलेय नेगेटीव थॉट येना म्हणटा. आतां ताणें पळयत आतां पळय मनशाक कशें जिवनाक सपोर्ट येता म्हणून अशें कितले लोकांक आतां भरभास मेळ्ळा आसतालो पळय. आनी ताचे कॉन्फिडंट आसा की तो म्हणटा आय एम नॉट वरीड म्हणून. आनी म्हाका आश्चर्य जालें तो आतां गेले जमकूच जायना ताणें आड पडलो. म्हळ्यार देव पळय कशें एक कॉन्फिडन्स आनी धैर्य दिता म्हणटा ताका हें एक उदाहरण. आतां भोगता आसता आनी हे मनशाक कल्पना उरता की म्हळ्यार हें म्हगेलें पुर्वार्जीत कर्म म्हूण घेवन. सो आदी मनुष्य अपराध करता. आमी अपराध करता, तुमी करता, चेडूं करता, नोकर करता. जाल्यार तो अपराध सिरियस घेवका की तें सोडका की एक प्रश्न येता. पूण तांकां सर्वांक कशें म्हणलें आसा श्रेश्ठ दान म्हळ्यार क्षमादान, क्षम करता म्हूण. तेन्ना सांगितलें ताणें केन्ना केन्ना क्षम करता म्हूण सांगिल्लें आसा आमकां. अपराध केन्ना केन्ना तुमी क्षम करता म्हूण. एक म्हळ्यार एक मनशान तुमकां उपकार केल्लो आसा आनी कसो तो उपकार करता कळ्ळें. आतां तुमी कसो उडगास करता की म्हळ्यार ताणें उपकार केलो म्हण करता. आतां हांव तशें करता म्हळ्यार खंय तरी चूक करता परत करता बट केल्या खंय न्ही. आनी आमकां पर्सनल अपेक्षा कसले ना. देवाक केले खातीर आमी तें मिस्टेक परत टॉलरेट करपा पडटा. केल्या खंय न्ही ताणें. सो हें एक तुमी एक लक्षांत दवरता. खंयच्याय मनशान जर तुमकां उपकार केल्ले आसतली आनी इन्सिडेंटली खंय तरी तो तुमकां अशें खंयचे तें उपकार करता तेन्ना तुमी सिरियसली घेवं नाका कित्याक ह्याच हेल्पडी. नंबर 2 तिळवळकी नाशी म्हळ्यार विदावट नॉलेज कोण जर अपराध केल्यार ताका तुमी क्षमा करता. तो इग्नोरंट इज लायक चायल्ड लायक बिहेवियर म्हणटा न्ही. तो सेकंड हे म्हण म्हणटा पळय तगोत नाशी केलें मरे ताणें.
आनी तें इंटेन्शन कळटा आमकां आनी वेल डेलिबरेटली हॅज डन ऑर अनइंटेन्शनली हॅज डन. तर खंयच्या मनशान जर अनइंटेन्शनल जर जाल्यार तर खंय करता समटायम्स समजात पळय एक मनीस बाब गोतनाशे अपराध करता कारण गोत्तासून करता आनी गोतनाशी करता डिफरन्स आसा. आतां फॉर एग्जाम्पल प्रत्येक गांवांत एक सिस्टम की कस्टम संपदा आसता आनी त्या मनशान वचून वायोलेट केल्यार ताका एक चान्स दिवका आमी. फर्स्ट टायम कोण करता ताका दिवका. थर्ड, फर्स्ट टायम कोण अपराध करता पळय ताका तुमी क्षमा करीत, रिपिटेडली न्ही. फर्स्ट टायम करता जाल्यार तुमी क्षमा करीत. आनी लास्ट कणकी म्हळ्यार अज्ञानान प्रेरणा जाता ताका कणकीचो आवेशार करता म्हळ्यार इग्नोरन्स डॉमिनेट करता. तें जर अपराध केल्ले आसले क्षम करता. हो हे 4 वेळा तुमी अपराध सिरियस घेवन क्षम करता. एक म्हळ्यार केन्ना ताणें उपकार केल्लो आसा, थ्रावट ताणें मस्त उपकार केला तुमकां, खंय एक ताणें उपकार केला तें तुमी क्षमा करीत बिकॉज यू हॅव टू रिमेंबर वॉट ही हॅज डन. सेकंडली ताका कसले तिळवळकी ना म्हणून म्हणटा की मॅन इज नॉट अवेअर ऑफ द कॉन्सिक्वन्सीस ऑफ हिज एक्ट. ते परिणाम कसो म्हणून गुंतना ताका हें हांव फटी उलयता आसता हें अपराध करता आसता म्हणून तें तुमी क्षम करात. थर्ड, फर्स्ट टायम तो करता आसता रिपिटेडली न्ही, रिपिटेडली केल्यार ताका क्षम ना. आनी फोर्थ संख्या म्हळ्यार तो इग्नरंट आसता, अज्ञान परत ताणें परत केल्लो आसा. म्हणून मातशें धर्मळ्यार उदाहरण दिल्लें आसा. 4 लोकांक आपण घेवन येता पळय तर पनिशमेंट तो ज्ञान कोणाक ताका कमी दिता धर्मळ्यार. सेकंड कॅटेगरी वैश्य सपोज टू बी लिटल बेटर नॉलेजेबल ताका पनिशमेंट बेगीन जास्त दिता. थर्ड क्षत्रिय तो रक्षण करतलो ताका बेगीन पनिशमेंट. आनी ब्राह्मणाक तो म्हणटा तुका देव पळयत कित्याक क्षत्रियांक ब्राह्मणाक दिवपाक अधिकार ना. ताका पनिशमेंट कोण दिता? देव. आतां आमी सोकॉल्ड कोण ब्राह्मण आसा ती आमी आतां आराम सुरू पुला वरतले वय विदावट फियर. बट एक लक्षांत दवरता थंय गेले नंतर पनिशमेंट आमकां आसत. सो ब्राह्मण मनशाक पनिशमेंट दितलो देव, स्वता डायरेक्ट तो रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता. न्ही आमकां कितें आसा अज्ञान मनशाक टोटल कसलें हें ना म्हळ्यार हें आसता न्ही म्हळ्यार सिमिलरिटी आसा. हांगा तिळवळकी म्हळ्यार उदाहरण जर घेतल्यार चेडूंक ताका ज्ञान आनी अज्ञान ना. चेडूं आसा पळय तांकां दोनी ना, अज्ञान ना ज्ञान ना ताका. हें नॅक्स्ट कॅटेगरी कणकी म्हळ्यार तो टोटल इग्नरंट व्होड जावन इग्नरंट आसता. म्हळ्यार मायनॉरिटी पळयत जाल्यार व्होड डिफरन्स ना बट लायन ऑफ डेमार्केशन आसता. आतां प्रत्येक मनीस कसो लक्ष की म्हळ्यार आपण केल्लें करेक्ट म्हणून आय एम रायट आय एम करेक्ट म्हणून आनी टू सम एक्सटेंट इन वेरिंग डिग्रीज हें काम करता आसा. ते अहंकार म्हणटा इगो एस्टॅब्लिशींग मेगेल दाखोवचें वता हांव म्हणटलो हांव करतलो. आनी जो पर्यंत हें वतना तो पर्यंत तुमगेलें सुदारणे जायना. आनी हें पोला लोकां लागीं इन सम डिग्रीस आसता तें हांव रिपिटेडली हांव सांगता आसा. मागीर आमकां तें मेडिसीन कसो म्हणून गुंत आसता. त्या म्हणटा कशें जालें पेशन्साक लिमीट आसा. तें आयकना जर जाल्यार मागीर एक वेळ पडलो काय मागीर थंय उठचें कश्ट आसा. म्हणून हांव लास्ट टायम तुमकां सांगिल्लें आसा अहंकार सांगिल्लें आयकून तशें करा म्हणून. तें इतलें पयला कोण तुमी साधन केल्यार एक दीस तुमगेलें वता पडलें एकच दीस पुरो काण घेवचाक. सो तें हें नाशें तुमी पळोवन घेवका. आनी ताका हांव म्हणून पळयता पेशन्सा हें आसा एक लिमीट आसा. आतां हांव 100 वेळ सांगिल्लें आसा जाल्यार तेका इम्प्रुवमेंट ना फाल्यां करून जाता. तो क्षण कशें आसा म्हणून सांगचें जायना. पुरो गेलो मागीर पुरो वता तें तुमकां मागीर एक वेळ सांगता 2-3 वेळा हांव सांगिल्लें आसा. गुरू म्हणले नंतर भक्त आसता शिश्य आसता ती सर्वीस करून आसता म्हळ्यार सेवा करून आसता ती. गोंदवळेकर महाराजान तुमकां इन्सिडंट एक वेळ सांगलें ते वता उरतात तेन्ना आनी हांगा कशें म्हळ्यार कोणा वेळ डिपेंडंट ना. कोणें लेखतना आमगेले निमित्त चलता आमी ना जाल्यार चलना म्हणून कोणें लक्षना. इवन हांव सुद्दां लेखना कित्याक म्हगेलें निमित्त चलता म्हणून हांव लेखना तें. आनी तुमी कोण आहात हांगा तुमगेलें निमित्त चलता म्हणटा कोणूय न्ही तुमी पुरा. तें तुमी आतां देवान कसं म्हळ्यार तुमकां योग दिवन तो दवरून घेतल्या शिवाय
हांव करतलो तें तुमकां म्हणून वचका तें. सो मागीर ते वता आसताची फ्रॉम विलेज टू विलेज. एक स्टेशनार पावपाचें ताणें. ताणें खंय जालें अशें वता म्हणटा ते ट्रेन आसा पळय ट्रेन चड चार्जर आशिल्लें तें. एकल्यान शिश्यान कसं केलें म्हळ्यार ताका आध्यात्मीक शक्ती पावर आयलो गुरू कृपेन. ताणें तो मंत्र शक्तीन ते ट्रेन राबयलें आनी महाराजा कडलें गोंदलकर महाराजा कडलें की हाजें दुरुपयोग केला. ताणें म्हणलें तूं कसलें हें केलें म्हणून. आमकोच्या ट्रेनीन जावका म्हूण ना. तुगेलें चुकता आशिल्लें. आतां तूं 12 वर्स तुगेलें गेलें म्हणून. तूं साधन केल्लें तूं 12 वर्स मातशें गेलें म्हणून पळय कमोच्याक 12 वर्स घेतलें आनी सान एक मिस्टेक केल्याक 12 वर्साक परत गेलें म्हणून तुमगेलें हें जाताच म्हणून रिपिटेडली सांगतात. ते चान्स दिवं नाकाची आनी जालें म्हळ्यार मागीर तुमी आनी परत झिरो लेवलार येवपा पडटा. ते अवकाश दिनाशी आतां तुमकां कल्पना दिलें हांवें. तांगे एक पॉयंट आसा. कल्पना दिवन आनी रिपिटेडली करता म्हळ्यार तेन्ना मागीर प्रॉब्लम तुमकां जाता. तशें तुमचें हें नाशी सिच्युएशन पळोवप. सो आजी तुमी तुमगेलो मालीक न्हय तेन्ना तुमी दुसऱ्या वयर रुलींग कशें करपाची. आतां तुगेलो मालीक न्हय तुमचेगेलो मालीक न्हय. सबका मालीक एक म्हणटा आमी पळय कितें. केन्ना तुगेलो स्वताचो तूं मालीक न्हय ताका सांगतलो तूं कोण. ताका डिक्टेट करतलो तूं कोण. म्हणल्यार मस्त वेळ पळयलें तुमी उलयतना तुमगेल्यान तूं एक उद्धट थायना की हाय टोनार उलयता बंद करता तुमी. थोडो लोकांक अभ्यास आसता तो. म्हळ्यार हे डिस्टन्सी यूज करता उलयतना कोण कोणालो सर्वंट न्हय. आतां एक 15-20 वर्सां एकला येता कळ्ळें हो तागेलो परत डिक्टेट करता फायरींग दिता ते कोणें करनाका ती पण छंदाय तुमी उलोवन वचका कळ्ळें. ऑन द कॉन्ट्ररी कोण मस्त वर्सान आसा पळय ताणें ताका कॅर घेवन वचका होगूर बरका ताका मुखार व्हरून बिकॉज इज अ बिगिनर इज अ न्यू कमर. सो असलें एटिट्यूड पुरा चेंज करता. हें हांव कसलें म्हणटा हांगा रेफरन्स आयला म्हूण म्हणटा आसा दॅट इज देर स्टील यू वीच वॉज देर 20 years बॅक. म्हळ्यार 20 वर्सां आशिल्लें तें आनीक तुमगेलें आसा. सो तें परत चेंजीस जावपा तुमगेलें की सुदारण जालें बट सम ऑफ द क्वॉलिटीज आर नॉट गोईंग. तसो पुरा गुण धरून तुमगेलें वचका. सो हाजी सर्वांक प्रभू म्हळ्यार कोण तो सबका मालीक म्हणटा न्ही. सो तुमी तुमगेलें केन्ना मालीक न्हय. दुसऱ्या वयर तुमगेलो हक्को की डिक्टेट करचें एडवायस दिवचें की तागे दादागिरी करचें हें पुरा करच्याक वचनाकात तुमी. सर्वांक पळयत चलतें देव म्हणला आसता न्ही तो परत कॅर घेता. सो तुमी कोणाक कसं म्हणच्याक वचनाकात. सो संवसार म्हणल्या नंतर एक माया पाश आसा बंधन आसा. एक ना एक प्रकार एक्सपेक्टेशन आसा आमकां. बायलेर एक एक्सपेक्टेशन आसा कोणा बामणाक बायलेक बामणा एक्सपेक्टेशन. आवसूंक चेडूवांक आवसूं तेन्ना ते पेरंट्स. एक फ्रेंड आनी एक फ्रेंड एक्सपेक्टेशन. भाव आनी एक भाव अशें पुरा आसा. जाल्यार आवस बापूक कसलें एक्सपेक्टेशन ना खंय चेडवाक. आनी म्हगेल्या कारी म्हाका एक ऑब्जर्वेशन तांकां कसं जावका म्हळ्यार चेडवां लेगीत तांगेले कडच्यान समाधान आनी आनंद. म्हगेलो चेडूं आरामांतलें पुरो आनंदार उरता समाधानान उरता म्हूण. चेडवान घर बस खुशी जाता तांकां. खूश कशें जाल्यार हाकरापचें म्हूण न्हय. हांव वचून दावता म्हूण खुशी जायना ताका. म्हगेलें चेडूं हाका बरें जालें ताका घर मेळ्ळें ताका हें जालें ताका जॉब मेळ्ळें कोणा आनंद जाता आवसूं. आतां कांय ते शॅर घेवचा बसना की बापूस शॅर घेवचा बसना थंय. हां तुका कितलें मेळ्ळें म्हाका कितलें दी म्हूण. हां तुका प्रमोशन जालें कितलें म्हूण. म्हाका दिसता कोणें तशी डिमांड केन्ना आनी कोणें एक्सपेक्ट करना. सो ताका चेडवान कसं करता की म्हळ्यार आवस बापूस खातीर मन दुखयनाशी तांकां समाधान जावं तशें करता. आतां आमी पळयलें कसो बाप स्टार्टींग दोन बाप एक चेडवांची पीड दिता आसत. पळय तें एक ताणें एक एग्जाम्पल सांगलें. भाऊ बीज म्हण महाराष्ट्रांत करता दिपावळे वेळार. तें कशें करता म्हळ्यार आयज परत फॉर्मेलिटी जाल्या ती घेवचे दिवचे वेहाड. ताणें अब्दुल कलामाक एग्जाम्पल दिलें. ताका शिक्षणाक पयशे नाशिल्ले ताणें डिस्कंटिन्यू करता म्हूण केलें तें. तशें ना गेलें
म्हळ्यार इतलो टॅलंटेड खंय तो तेन्ना. मागीर भयण आसना, भयणीन त्या दागीन तुगेले हाडून दिले खंय ताका. तूं डिस्कंटिन्यू करनाका शिक्षण. तो एग्री करना कळ्ळें. जाल्यार ते आयकना खंय. तेणें परत दागीन हाका दिलें, कंटिन्यू कर तुगेलें शिक्षण. भांगर विकलें हाणें, ताजें हें केलें. आज पळय कितें चड हें जावंक ना. म्हण ते भाऊ बीज म्हळ्यार हें रियल म्हणटात. आज तसो खंय आसा की पळय फिलींग. चडशें आवसू वापसूं कसलें नाका चेडवा लागीं. ताका कसलें जावपाक म्हळ्यार प्युअर लव एंड अफेक्शन. चेडवान बरें आसल्यार पुरो. तो थंय अशें आसा म्हूण हांगा अपेक्षा करनात ताणें. हांगा एक जावपा म्हूण घरान तो ताणें एक्सपेक्ट करनात. आराम आसलो पुरो, तें आसलो पुरो. हीच तांगेली एक अपेक्षा आनी एक्सपेक्टेशन आसा. म्हणून निरंतर आमी कशें करता की म्हळ्यार जल्म आयले नंतर जाल्यार तितलें लोकांक हीच कशें साधन करचें म्हूण. खंयच्या तुमी गुरू आशिल्लो तेन्ना तागेलो मोटीव चेंज आसता. मॅक्झिमम गूड ऑफ मॅक्झिमम नंबर म्हणटा. मॅक्झिमम गूड ऑफ मॅक्झिमम नंबर म्हळ्यार मॅक्झिमम वेलफेअर ऑफ मॅक्झिमम नंबर. आनी गुरू मोठो आशिल्लो आमकां एक चान्स हें पडला. म्हण तो कशें करता म्हळ्यार खाली हें केले नंतर ते कशें ताका हेल्प करता हें न्ही. तुमकां एक अवकाश तो, तुमकां एक चान्स तो. इंडिपेंडंटली तुमगेलें कोण येना, हें लक्षांत दवर. इंडिपेंडंटली जाल्यार कशें जाता, गुरुला तो एक अवकाश येता आनी तो अवकाश तुमकां दिता, पास ऑन करता की तुमी आमचो पार्ट घेया. ताणें खंय जाता तुमी एक्सपोजर म्हळ्यार समाजाक एक्सपोज जाता, तुमी एक्सपोजर मेळटा. आनी म्हाका तें एक्सपोजर अर्ली एजार मेळ्ळें. डिफरंट फेसेट्स ऑफ सोसायटी आसा पळय, सांदोन हें पळय म्हाका तें अवलोकन केलें. समाज कशें आसा आनी तें कशें आसा, कसं तें वॉट इज वॉट हें पण आमकां कल्पना येयल्लो आसा. सो ताजे निमित्त तुमी आतां तुमगेलें व्हड मिशन लायफाक कशें की म्हळ्यार व्हड कर्तव्य कशें की म्हळ्यार मॅक्झिमम गूड कशें करता म्हण लोकांक. आनी गुरू तें चान्स दिता तुमकां, तुमी हें साध्य करून घ्या म्हूण तें कसो म्हणटा ते लोकांक उपकार करता करता तुमी उद्दार जावपा म्हूण. आमी उद्दार कशें जाता ती लोकांक उपकार केले, तागेलो उद्दार जाल्यार आमगेलो उद्दार जाता. म्हूण तुमी आतां एक्चुअली तुमगेलो उद्दार बरी चिंता करनाका. हाऊ यू कॅन हेल्प, हाऊ इन द बेस्ट वे यू कॅन हेल्प द पीपल, त्या दृश्टीन तुमी विचार करता. सो तशी तुमगेलो प्रोसिजर आसता ती. तो कसो म्हणटा की म्हळ्यार तुमगेलो प्रॉब्लम ऑटोमॅटीक सॉल्व जाता. खंयचे मनीस लोकांक प्रॉब्लम सॉल्व करतात तागेलो प्रॉब्लम देव सॉल्व करता. जाल्यार आमी कसो म्हणटा की म्हळ्यार म्हगेले प्रॉब्लम म्हाका मरे, तुगेलें खंय. तें नॉर्मल एटिट्यूड, ठीक न्ही. लोक रेंज म्हणटा न्ही, म्हगेलें म्हाका जालें, तुगेलें खंय की म्हूण. तशें न्ही. एक्चुअली कशें म्हळ्यार म्हगेलें आशिल्लें तें हांव रडचें आशिल्लें म्हणटा जाल्यार ताणें रडचें पळोवचें ना. आतां हांव सुद्दां पळय चेडवान रडचें पळोवचें ना. हांगें रडना आशिल्लें तें कळ्ळें की आमगेलें तें इंडिविज्युअल आमी भोंवता पडटा, बट तांकां रडचें दिवंक न्ही. सो कितले लोकांक तुमी हीत साधन करतात, निरत जाता की तितलेंच तुमकां बेनिफिशियल, तुमगेल्या हितान तो साथ जाता. हें फिलॉसॉफीर तुमी वर्क करता. सादे कृष्णान म्हणलें जल्म आयले नंतर खंयचे एक जिवी कर्म करनासतना तो बस येना. कांय करना जाल्यार ते कर्म जाता आसता तुमगे लागीं. श्वास सोस जाता आसतना, ब्रिथींग जाता. कांय करना ती बस घडणें हें जातालो आसतलें. कांय करना जाल्यार की मायंड काम करता आसतलें. कर्म जालो आसता बट रियल सेन्स तें खरें. कर्म कशें की म्हळ्यार डुईंग समथींग. मनांत विचार कर, थिंकींग आसा तें बट ब्रिदींग आसा इट इज ऑल्सो कर्म. आनी ताणें कशें म्हळें की म्हळ्यार कर्म करतना विचार करून कर्म करा. मनान तशें कर्म करचें न्ही. आनी खंयचे करता खंयचे करना गुरूला विचार म्हणटात. वॉट इज टू बी डन एंड वॉट इज नॉट टू बी डन, वॉट इज परमिटेड, वॉट इज प्रोहिबिटेड, कोण सांगता तें गुरू सांगता. सो आमकां प्रत्येकांत जर पळयल्यार गुरू मार्गदर्शन जायच पडटा. आमकां भक्ती करता आसलो गुरू जाय, कर्म करता आसलो गुरू जाय, ज्ञान द्यायला गुरू जाय, मोक्ष द्यायला गुरू जाय. सो गुरू इनेविटेबल पार्ट ऑफ दी लायफ आमगेलो. सो तें कर्म केन्ना करता तुमी तें तुमकां मातशें येता. हाजी तुमकां तेंची कसं आयलें पळय तें कर्म तुमगेलें मातशें आयलें तें तुमकां धरना धरचें पडनाका.
सो आमगेलें कर्म आमकांच धरचें दुसऱ्यांक कोणाक हें धरना. हें तुमी म्हणून कृष्णान म्हळें कर्म करतना तुमी विचार करा, कर्म करताना अशी करा की म्हणाली त्या बंधनांत पडनाका, खंयचे कर्म करा आनी हंत पड तशें कर्म करनाकाच म्हण. जाल्यार आज आमी कसं करता की म्हणाली पयलो बंधन वाडोवन घेता आसता. हे आज फ्रीडे वचून कसं करून घेवन येता पळय फुकट गिकट म्हण आसा पळय, ताच्यान तुमी ट्रॅप जाता तांकां भायर येवचे प्रयत्न करता. सो कर्म अशें करा की दॅट यू आर रिलीव्ड, यू आर रिलीज फ्रॉम दॅट, नॉट बाउंडेड. जाल्यार आमी कर्म बंधनकारक कर्म करतात. सारकें तरेन धर्मान विचार करता आमी आमचो धर्म आचरण येतात. आनी परत सांगता वॉट इज रायट अँड वॉट इज रॉंग. धर्म म्हळ्यार रायट वे, रायट थिंकींग, रायट कंडक्ट. वॉट इज परमिटेड इज धर्म, वॉट इज नॉट परमिटेड इज अधर्म. म्हळ्यार खंयचें करनाका म्हूण सांगता निश्चिद्ध म्हणलें आसा तें धर्म न्हय. आतुरला फटुलो न्हय, हेका म्हळ्यार अधर्म. सत्य उलोवप हें धर्म. कोणाक हिंस करनाकाची तें धर्म. हिंस करचें म्हळ्यार पीठ दिवचें म्हळ्यार हें अधर्म जालें. सो धर्म सांगता आमकां हें कर म्हणून, अधर्म सांगता हें करनाका म्हणून. सो तुमी हें पयला लक्षांत दवरतात, वॉट इज टू बी डन अँड वॉट इज नॉट टू बी डन. आनी आमी कसं करतात म्हळ्यार शास्त्र कसं सांगता तितलें करता. परमिटेड बाय शास्त्र तें करता, अदरवायज तुमी तें करच्याक वचनाका. कारण कितें म्हळ्यार तें धर्म आचरण केले नंतर तें दैव आसा पळय आमकां देव आमकां श्रेय हाड दिता. धर्माक कोण रक्षण करतलो, अकाउंट कोण दवरता म्हणटा देव. सो केन्ना धर्म तुमी आचरण करता ताजें फल दितलो देव आसा. सो धर्माचें फल देव दिता आनी तें अशें धर्म करता की तुमी तें फल प्राप्त जावता तशें करता तुमी. शेवट जिवनांत उरचे दोनीच, पाप आनी पुण्य. म्हण अकाउंटिंगाक जर गेल्यार म्हणटा ती डेबीट अँड क्रेडीट. जिवनाचो पुरा तुमी विचार करात, इतलो पुरा केलें न्ही तुमी, उरचे दोनीच. हाजे भायर कसं आसची पळय, आसची भायर कसं ना, कसं आसा पाप आनी पुण्य. आतां तुमी हें अकाउंट काडून गेलो, पाप जास्त आसा की पुण्य जास्त आसा की पळय. हां, डेबीट पळय की न्ही, म्हळ्यार पाप जास्त आसा. सो पुण्य कोणाल्या अकाउंटात जास्त आसा की ना. आनी जिवनांत सूख कशें मेळटा? बट तें कशें करता की ना, तें कशें उरता तुमकां. थोडे लोक आसा लोन काडटाले, लोन ते माथ्यार बसता तांकां कितलो बेगीन क्लियर करचें म्हूण. थोडे लोक आसा दे आर नॉट बॉदर्ड. सो तशें आनी थोडे लोक संवसाराक कशें जालें काय म्हळ्यार ते पाप आसा पळय तो विचार करना, जाल्यार तितलो क्लियर करून घेवका म्हूण ताका मना येना. असो तें म्हणटा कशें लोन चड टोपी घालतलो आसा पळय तशें आनी तो टोपी घालतलो आसत. सो ताजें कशें कसं करता म्हळ्यार तुमी पुण्य ऑटोमॅटीक संग्रह जाल्यार पाप कमी जाता वता. सो पापाक तुमी आतां पुण्या बद्दल लक्ष जास्त दिया. पयशे केन्ना स्टॉक जालो ऑटोमॅटीक लोन क्लियर जाता. लोना बद्दल विचार करनाका ती पयशे कमयता पळयता, पयशे आयले तशें तें वता. सो जिवनांत उरचें. आनी लास्ट तुमकां म्हणलें व्यासमुनीक, व्यासमुनीक प्रश्न म्हणलें तुमगेलें अंतीम संदेश कसो. ताणें एक म्हणलें कळ्ळें, पाप आनी पुण्य म्हणून. परोपकार पुण्य, परपीडा पाप म्हणून. आनी मोस्ट रिलेवंट स्टेटमेंट तांगेलें म्हळ्यार ताणें अशें म्हणलें तूं महाभारत तें परत बरयलें पळय कोणा टायम आसा म्हूण. तेंकां म्हणटा तरी इतलें लक्ष दवर म्हणून पीड आनी पाप आनी पुण्य. सो कोणाक त्रास दिवं नाका, कोणा मन दुखोवं नाकाची, कोणा मोस करनाकाची, तेंच तुमकां पुण्य. आनी व्हड पुण्य म्हळ्यार तुमी पयशे बांदता हें परत कसं म्हणलें, मना एक दुखोवं नाकाची, कोणा एक टोपी घाल नाकाची, हेंची पुण्य संग्रह. सो पाप अशें म्हणटा की लायक ए लोन. कितलो पाप करता तुमगेलें तें लोन वाडटा आनी पुण्य म्हळ्यार डिपॉजीट. सो तुमगेलें डिपॉजिटाचें उणें आसा म्हूण लोन जास्त जालें. लोन जास्त जालें म्हणून डिपॉजीट उणें जालें. सो आतां कॉन्सन्ट्रेट करून करता म्हळ्यार तुमी डिपॉजिटार लक्ष दिया, पुण्य वाडया. आनी आं पुण्य इंट्रस्ट मेळटा न्ही, हांगा इंट्रस्ट मेळटा. खंय पाप केल्यार लोन केल्या ताका इंट्रस्ट आसपय न्ही. हांगा मेळटा 7% की 6%, थंय मेळटा 13% दिवका तुमी. म्हळ्यार पाप म्हणटा पळय तें फास्ट वृद्धी जाता विथ कंपाउंड इंट्रस्ट. आनी पुण्य ताका मेळटा तें स्लो मेळटा. जिवनांत जालें की तशें जाता. आमी आतां सूख पळय उर येता एकदम येना तें.
पाप केल्या लोकांक कुडलें वाडटा म्हण कलियुगांत तांणी कसं म्हळ्यार की म्हळ्यार पाप कुडलें तुमकां फल दिता म्हण कुडलें फल दिता म्हण मुखाल जन्म वेट कर काम म्हण स्वर्ग तुम्ही पाप कर्म करच्या वचना खातीर कुडलें शीघ्र फल मेळटा आनी आमी पळयता हांव पळयलें मस्त एग्जाम्पल पळयलें एक 20-30 वर्सां पयलीं कर्म केलें ना ताका तो बादता हें भोगतें हांव पुरा पळयलें ह्या दृश्टीन तुमी कर्म करता का सो म्हळ्यार जी पुण्य म्हणून कशें आसता पळय आमकां ते जिवनाक एक सिक्युरिटी ही व्हड आस्त आमगेली पयशे आसते न्ही कर्म म्हणटा पळय ती व्हड आस्त आमगेली तें आसल्यार तुमकां मुखार सुद्दां येता मातशी आतां ही आस्त केल्यार हांगा उरली तुमगेली येतलें तुमगेलें मातशें ना डिपॉझीट रिसिप्ट हांगा उरलें तें तुमी मेले नंतर काण दवरता कळ्ळें तेकडे सुरू वांटून घेवता कोणाक कितलें मेळटा बापायन कितलें दवरलें आनी खंय डिपॉझीट आसा म्हणून त्या पुण्यान कोणाक मेळना तो एकलो घेवन वता तें पुण्य म्हणजे तुमी डिपॉझीट संग्रह करता तें एकच तुमकां फॉलो करता जालें हें पळय आमी आयकता ती भायर गेले नंतर खंय जाता म्हळ्यार दैवी माया म्हणटात आनी तेन्ना भायर गेले नंतर पळय विचार चेंज आमगेले की म्हळ्यार देवताल माया म्हणटा पळय हें भयंकर जबरदस्त काय ते कोणाक पार करता येना आनी तें सिक्रेट आसा खंय देवाळ माया बारीक गुट्टे आसा खंय आनी ते देव आसना गुट्ट सोडले ते गुट्ट सोडलेले आमकां कळत नाही ते वश जायनात आमी आतां पळय खंयचो तरी एक व्यापार आसा दादूका ट्रिक्स सांगना तो ते ट्रिक्स सांगल्यार ताका कळत नाही म्हूण तो खंय करता तेजेर तो कॅपिटलायज करता ट्रिक्स तशीं ती देवता मायेन ते गुट्ट दिनात गुट्ट जाल्यार आमकां कळत न्ही ते कशें बीन करता म्हळ्यार आमकां कळत ते तेच्या सोडली नात सो तांणी ते रक्षण कोण दवरता ती गुट्ट सोडल्यार तांगेले पळय कॅपिटल भायर वता गुट्ट भायर वता रक्षण कोण बसता आतां एक रहस्य आसा खंय जिवनांत तो नचिकेत केन्ना गेलो पळय वैरीक नचिकेतलें एग्जाम्पल हांव सांगलें तुमकां मागशी तागेले बापाय राजा आनी एक विपरीत विचित्र एक रोग ताका पिडता आसा खंयचो उपाय फल जायना कडेन मागीर कोण म्हळें तूं कितकी हजार की कितके लाख गाय दान करता गोदान करता म्हूण हाणें कशें केलें जायच म्हळें पळय मानतार गाय खंय आसा पळय दूद दिना जाल्यार गाय आतां आमी तशें करताय हें नाका ताका दान कर रे म्हणून थोडो लोकांचो स्वभाव आसा हें कुशें आयलें दिवन सोडलें म्हणून हें गो बेगीन लागलें हें तयार करून हांव पळयलें तें एग्जाम्पल आसा तशें हय सान आशिल्लो तेन्ना जेन्ना रुपया देवा डबे घालचे सुमार आसा न्ही सुमार आमकां मेळटा हांगा ₹1 ते पयलेच आसलें न्ही तें 4 आणे परत चलना ते डबे मेळटा एक कोण म्हण सांगिल्लें कशें देवा गेल्यार चलता म्हणून सो मागीर तो म्हणटा तें चल्ल्या कितलें सांग चल्ल्या कल्पना येता आन करता समलें म्हण बापय करता समलें म्हण मानतार गाय कळ्ळें दांत गेले पळय गाय कळ्ळें आनी खंयच्या आतां वासरना दूद दिना कळ्ळें बंदे म्हणटा तसोच गाय पुला दान करता तो मागीर वता तूं म्हाका कोणा दिता म्हूण तेन्ना ताका कोप येता बस उसळ म्हणटा परत आनी येता म्हाका कोणा दिता म्हूण आनी तो म्हणटा उसळ आनी तांदूळ ताका समाधान आनी येता तो कोण म्हाका दिता यमधर्मान दिता म्हणटा तुका यमधर्मान दिता हो सिदा गेला तो सिदा गेला यमागेर दिता म्हूण जालें आनी हाणें हो गेलो पळय सांज चल्लो नचिकेतो थंय गेले नंतर तो यमधर्मराज थंय उरना 3 दीस रावचें पडटा ताका नचिकेतुका तो मागीर येता आयले नंतर तो ब्राह्मण चल्लो आसलें तो ताका माप मागता कोण यमधर्मराज तुका वेट केलें खरें आशिल्लें हांव 3 दीस माप मागता तेडला तुका कसं जाय म्हूण तो म्हणटा धर्माचो गुट कसलो म्हूण जनन मरण तेका पार जावच कशें म्हूण आत्मज्ञान कशें प्राप्त करून घेवचें म्हूण फर्स्ट तो म्हणटा बापेक माफ कर अज्ञान आसा ताका म्हूण अशें म्हूण तागेलो प्रश्न घालता तो यमधर्म म्हणटा ह्या पयलो प्रश्न विचार नाका म्हाका हें म्हाका विचार नाका प्रश्न तुका राज्य दिता म्हणटा हे प्रश्न विचार नाका हें आमगेलें सिक्रेट तो राज्य कितें नाका म्हणटा म्हाका हें उतर दी
ಅದು पळय हांगा ज्ञान वर्सस तुमगेलो भंडार मागीर तुमचे त्रिलोकाचे अधिपती तुका म्हाका कसले नाका म्हणटा आतां हांव म्हणटा आतां भयंकर पीड लागले कडले म्हणून तांणी कशें म्हणलें की म्हळ्यार कर्म केल्यार पाप पुण्य कशें मेळटा हें सिक्रेट आसा ताणें यमधर्मरायन तेच्या नजिकेचो सिक्रेट सांगिल्लें ना ताणें मागीर सांगचें पडलें ताका दुसरा कर्मांतल्यान प्रवृत्ती आनी निवृत्ती कशी कर्मांतल्यान भायर येवची प्रवृत्ती म्हळ्यार खंयची प्रवृत्ती जावपाक इनवॉल्वमेंट निवृत्ती म्हळ्यार रिटायरमेंट सो प्रवृत्ती निवृत्ती कशी करचे कर्मांतूं तें एक म्हाका सांगता म्हणून मागीर धर्म म्हळ्यार कसलें हें परत म्हळ्यार तें म्हणटा की हें परत गुप्त आसता तशें आमी हें परत करतात नाकल्यान करता म्हळ्यार हें कोणाक गोतना ताचें सांगताच वा आयकताच बट फायनली करतना तें बरें खंयच्याय लक्षाक येना सॉरी पुण्य कोण आसा तांकां मात हें कळटलें पुण्यवंतांक हें सत्य कळटा बाकी लोकांक कळना कळ्ळें तुमकां विशय हें कोणाक कल्पना येता जी पुण्यवान कोण आसा पुण्यकर्म अति पुण्यवंत कळ्ळें आतां प्रत्येक लोक कसो म्हणटा हांव पुण्यवंत म्हण हांव पुण्य केलें म्हण तशें न्हय तें अति पुण्यवान उरता ताका मात हें कळटा तांकां आतां पुण्यवंत कोण म्हळ्यार पीस ऑफ मायंड कोणा मेळ्ळें कितले लोकां पीस ऑफ मायंड आसा आसा डिस्टर्ब जायना केन्ना केन्ना ना आतां कांय ना ना जाल्यार पुण्य आयलां दुसरा सर्व प्रकार आशे कोण सोडले म्हळ्यार पुण्यान स्ट्रॉंग ना स्ट्रॉंग ना पुण्य एकाच म्हणून बरें खुशी जालें तुमकां बट सेकंड कंडिशन फेल जाता थर्ड ध्यानासक्त कोण आसा ध्यान देवळ मेडिटेशन म्हणटा न्ही तें आनी एक पापरहीत तुमी म्हळ्यार पयलें म्हणलें आसा पापास म्हणून गेलें सो पाप आनीक गेलें ना तुमगेलें कोणालें गेलें ना तें प्रत्येक मनशाक गोश्टी इवन मनान विचार केलो पाप येता तो हागेलो वायट जावं म्हणून विचार केले तर पापच तें सुद्दां विचार येवन आमगेले सो कोणा बद्दल वायट चिंतन करनाका जे हायर स्टेज जाली तें पाप म्हणून कावंट जाता आतां कळ्ळें तुमकां कोणाक हें परत कळप म्हळ्यार रहस्य अध्यात्म रहस्य एक कोण शांत आसा आशा अपेक्षा कोण सोडलें ध्यानासक्त कोण आसा तशेंची पापरहीत जीवन कोण करता तांकां परत परिकल्पना येता आनीक म्हत्वाचें म्हळ्यार कोण दान करता पळय दान ताका ताका परत करता म्हण ताका म्हणटा की दान म्हणटा तें देवालें आराधनेचें एक रूप तें जाल्यार दान दिता आनी पळोवन करता अरे आमी कसं करता काय म्हळ्यार अपात्र म्हणटा की योग्यच ना अशी आतां दान एक्चुअली कशें म्हळ्यार वेद पारंगत कोण आसा तुमी वेद पारंगत बरयलें म्हणून पारंगत जायना तो वेद पारंगत खरें जर आसल्याचो तर तुमकां दक्षिणा बद्दल लक्ष दिना तो दितलो देव असं म्हणतो तुम्ही दितलो नाही जाल्यार आज तशें व्यवहार आमगेलो पुरा इतलें दिवका तुमी तितलें दिवका लास्ट टायम इतलें दिलें ताज्यान जायना तुमी आमच्या न्ही हाज्यान पुरा जायना सो दान कोणाक दिवपाक म्हळ्यार कोणाक अपेक्षा ना दान कोणाक दिवपाक म्हळ्यार निरंतर तो तुमगेलें बरेंपण तुमी कशें दिवना असो तागेलें बरें जावंक म्हणून उण दिल्यार तो सोवता वता तुमकां कितके ब्राह्मण सोवता वता की उण दिलें अशें येवं न्ही एक्चुअली आनी आमी दिता आमी पळोवका कितलें दिवका दिवं म्हणून घेवन तें धर्म म्हणटा तें रहस्य आसा तें परत सांगनाची मागीर यमधर्मरायक तें सांगचेच पडलें कळ्ळें तेंचो ताका ज्ञान उपदेश दिता तागेलो उद्देश जालो पण नचिकेतलो तो बापायक क्षम करता म्हणून ताणें तागेलो फर्स्ट डिमांड आशिल्लें मागीर 3-4 डिमांड आसा आत्मज्ञान बद्दल सांग म्हणून तें परत ताका ज्ञान निरुपण केलें ताणें सो आत्मज्ञान कितलें जर गूढ आसलें तें की कोण आसक्त आसा पळय सांगता पडटा आतां घटी जाल्यार बसून घेवन तुमी हटान कळ्ळें शिकोवका ज्ञान दी म्हळ्यार ना म्हणचें बरें तितलें घटले बसतलो कोण आसा ना म्हणटा उठून वता फाल्यां पळय म्हणून हाण सोडिल्लें ना तें वचना म्हळ्यार तें सांगिल्लें शें वचना म्हणटा तो तसं जाल्यार ज्ञानाचें कोण आसा पळय तसं तुमगेलें हट उरता गुरू लागीं आमी तें घेवन वता साध्य करता आनी एक प्रकार पळयल्यार हांगा तुमगे ऑर्डिनरी तो हटान साधन करचें न्ही हांगा
तो म्हण सगळे ते लेवल तशें आशिल्लें ना चिकयतली तें म्हण जालें. आतां आमगेले हट म्हळ्यार बेगीन तिकडे स्वार्थ कसो तरी आसना आनी हांकां तो पाप रहीत आशिल्लो आमगेले पाप भरलेले आसना तांकां सिंपल क्वॉलिफिकेशन तुमी एड करपा पडटा. सो आदी मनुश्य म्हणटा ती ताका एकल्या लेगीत साध्य आसा खंय इह पर इह लोक आनी परलोक आसता. इह म्हळ्यार हे लोक परलोक उद्धार जावचे कर्म करचे ताका मात्र साध्य आसा. इतर पळय सुण्याक जातवे जायना ते मदराक जायना ते पोट भरच्यान तूं उरतात आनी तांकां कसलो धर्म हें पळय प्राणी लोकांक कसलें कळना तांकां. जाल्यार मनशाक मात्र साध्य आसा खंय म्हूण ताणें म्हणटा ती मनुश्य मात्र तागेले इहलोक आनी परलोक कर्मा बद्दल विचार करूंक शकता. कसं करणे म्हणून ताका कल्पना आसा. इतर प्राण्याक ते कल्पना ना. आनी आतां तुमकां कल्पना ना म्हळ्यार ज्ञानी गुरू कोण आसा तुमकां कल्पना दिता हें करात हें करणे म्हणून. आनी फॉर्च्युनेटली तुमकां पळय योग मेळ्ळो आसा. सो हें शरीर कर्म करचेका प्राप्त जालें. हें शरीर कसं लायलें कर्म करच्याक आयलें. जन्म कसो लायला कर्म करच्याक आयलें. आनी केन्ना कर्म एंड जाता तो मेलो म्हणटा आमी. मरण म्हळ्यार कांय न्हय तें. एक मनीस मेलो म्हळ्यार तागेलें कर्म जालें म्हणून. आमी आयुश्य कितें जालें म्हणटा आमी कसो म्हणटा की तागेलें आयुश्य जालें म्हणून. आयुश्य जालें म्हणल्यार तागेलें कर्म जालें म्हणून. ते भुलोकाचो तागेलो भोग आसा पळय तो जालो म्हूण ताजो अर्थ. तें व्हड मरण म्हळ्यार व्हड हें न्हय तें दुख्खदायक न्हय तें. प्रत्येक मनशान खंयच्या मनशाक ताणें बचका हय न्ही. आयज मनीस वता वयकीन तागेल्या घराक वापस वता. सो आमी खंय वता म्हळ्यार आमी खंयचें घर जाल्यार थंय वता आसत. आतां तुमी घरा वता म्हणलें घर म्हळ्यार तुमी तें घर न्ही एक्चुअली. आतां तुमी खंय घरा वता पळय तें रियल घर न्ही. आमी खंयच्या घरच्यान आयल्याची वयल्या घरच्यान त्या घरा वचका आमी त्या प्रयत्न तुमी करता. जाल्यार आमी नॉर्मल एज करता म्हणल्यार जाली हें आमगेलें लौकीक घरान तूं वचाचें म्हण आमी उतर दितात. तें कर्म हें शरीर करता कर्म प्राप्त जालें म्हणून आमी कर्म करतना खंयचें कर्म कर न्हय म्हणून हें स्वातंत्र्य देवान दिलें. कृष्णान आमकां फूल स्वातंत्र्य दिलें. जाल्यार एक कसो म्हणटा म्हळ्यार कर्म करतना अशें करात म्हळ्यार ज्ञानान कर्म करप. अज्ञानान कर्म करनाका की विचार करून कर्म करप. कर्म अशें करता की म्हळ्यार तुमकां उत्तम गती मेळटा. ह्या लोकांक तूं श्रेय मेळटा. परलोकांत तूं उद्धार जावका तुमगेले कर्मान आवय बापूय उद्धार जावका तुमगेलें कुल उद्धार जावका तसन कर्म करता म्हूण. सो कोण तसन कर्म करता तेन्ना स्वता उद्धार जाता समाज उद्धार जाता तशेंच तागेलें कुटुंब म्हणटा न्ही तें उद्धार जाता. आतां आमी कर्म करता हाका उपयोग ना समाजाका उपयोग ना आनी आवय बापूय कडलें हो खंय आमगेल्या घरा जल्मा आयलो म्हणटाले. घराण्यांत जर घेतल्यार तुमी अशे प्रश्न येता की हो खंय एक जल्मा आयलो कोणाक उपयोग ना. स्वता उपयोग ना तो समाजाक उपयोग जाता. आनी फायनली तो कुटुंबाक कांय करना. कुटुंबाक कलंक हाडटा तो तसो हें करना. आतां राजा निमी ताका परत महर्शी लोक मेळटा न्ही 7 लोक तांगेले एक प्रश्न घालता आसता तो. आतां पांचवेच पिप्पलायन म्हणून तुमी आयकल्लो नासतलो तो एक योगी पुरुश तो महर्शी पिप्पलायन म्हणून येता महाभारतांत. तागेलो तो असो प्रश्न घालता महर्शी पण पिप्पलायन तुमी परमात्मालें नारायणालें स्वरूप पळयलें तुमी. आतां नारद मुनी केन्ना मेळटा उरता नारायणाक. तुमी मेळटा हें नारायणाक आनी तरी नारायण आनी कोण ते नारायण आसल्यार तुमी ताका मेळटा तशें पळय ह्या नारायणाक तुमी मेळना कित्याक वैकुंठाक कोण आसा पळय ताका आमी मेळना तांकां. जाल्यार मुनी लोक तशे न्ही. केन्ना संकल्प केल्यार विचार केलो थंय वचून तांकां मेळना तें. म्हण राजा नेमी म्हणटा परमात्मा स्वरूप तुमी पळय सर्वश्रेश्ठ देवाल दर्शन कोणा जालें पळय सांगलें की श्रेश्ठ आनी कोण ना सर्वश्रेश्ठ आसा तुमी. परब्रह्माक नारायण म्हूण सांगता आसत म्हूण आमी नारायण फायनल नांव घेवचें नारायणाचें. आतां कोण मड व्हरता पण नारायण म्हणटात आमी आनी खंयचें नांव घेनात. परब्रह्मा नांव कशें म्हळ्यार नारायण म्हूण ताका म्हणटा ती आनी तुमी तागेलें स्वरूप पळयलें न्ही म्हाका सांगा म्हणून. नारायणान तुमी पळोवंक न्ही तो कशें आसा म्हण आतां हांगा पळय आतां आंब्याचें जर वर्णन केलें पळयल्या वरी जायना जाता थंय म्हणलें आंब म्हळ्यार अशें आसा तशें आसा गोड आसा तांबडो पळयल्यार मात्र न्ही तें. जाल्यार कशें एक आमकां कल्पना येता आंब म्हळ्यार कशें आसा शेव म्हळ्यार कशें आसा म्हणटा
पिपदायन महर्षी म्हणटा ती, हे राजा, तो परमप्रभू श्री नारायण हे प्रपंचाची उत्पत्ती स्थिती लयाक कारण. हे आमकां तसं आमी डिटेल वचका म्हणना. ब्रह्म विष्णू महेश्वर. ब्रह्मा निमित्त उत्पत्ती, विष्णू निमित्त पालन पर आमकां रक्षण करतलो, आनी ईश्वरा निमित्त परत लय जावन वता, प्रलय काल म्हणटात आमी. तो परमप्रभू तिन्ही स्थिती कारण जाल्यार इता कर्क म्हण कसं नाशिल्लें. तो कारणीभूत न्ही, तो कारण तो न्ही, पण विष्णू कारण न्ही, तो कामना म्हणून केलें न्ही. आतां आमी पळयता कसं कामना म्हणून काम करता आसत, आनी तशें न्ही, कामना म्हणून केलें न्ही, तो कारणीभूत न्ही. आनी तो तिन्ही अवस्थेक साक्षीभूत तो. आतां तुमी जिवंत आशिल्ले तेन्ना करता ताका करता कसं करता मग, न्हिदिल्ले तेन्ना कसं तेन्ना ताका कळटा. काळखांत केल्यार ताका कळटा तुमी अपराध करता असं म्हणून कळटा. तुमी कसं करता कोण ना म्हणून. आनी सुसुप्ती म्हणटा ती, सुसुप्ती म्हळ्यार डीप स्लीप म्हणटा ती, तांतू कसं जाल्यार ताका कळटा. आनी सुसुप्तींत कसं नासता म्हळ्यार परत सगळे कंट्रोलार येता तें पुरा. आतां आमकां पुरा जाल्यार सुसुप्ती रिती पूण सगळे आदेश आयला ते आमगेले न्ही तो. तो सुसुप्ती रीत परत ताका जागृत तिन्ही अवस्थेर तो पळयता आमकां, तें पुरा ताका कळटा कसं जाता म्हणून. आतां तुमकां तुमगेलें चेडूवान जाल्लें कळना कसं जालें म्हणून. कसंय असं सगळे विचार कळना म्हणटात तुमी, ताका पुरा लोकांक विचार कळटा. इतले कोटी दिवे आसता पळय, पुरा लोकांक ताका विचार करता सगळे मना कसं सगळ्याच मना कसं. आमकां आमगेलें कळना कसं करता म्हणून म्हाका कळना म्हणटा, म्हणटा केन्ना तुमगेलें तुमकां इतल्या लोकांक परत कशें कळटा पळय म्हण ताका नारायण म्हणटाले आमी. म्हण ताका नारायण म्हणटा कारण तो म्हणटा तिन्ही अवस्थेन साक्षी रूप तो. तुमगेले भितर अंतरंग कसं म्हण ताका वच आसा, कोण कोण खंयच्या वेशान बसला म्हणून ताका तो पुरा देवाक कळटा. तो भितर भायर पुरा कडेन आसा, सर्वत्र भायर भितर पुरा सर्वांतरी आमी. आमगेले पुरा ऑर्गन्स आसा पळय इंद्रिय, तागेले डिक्टेट म्हळ्यार तागेले ऑर्डर प्रमाणे काम करता आसता ती. आतां तुमी काम करचें न्ही हांगा, आतां तुमी हांगा बशिल्ले तुमगेल्या हाजेर बशिल्ले ना ती, ताणें बुद्धी घाल्या म्हणून तुमी बसले हांगा. आतां हांव म्हगेल्या हाजेर सांगता ना, ताणें म्हाका बसकार आयला कळ्ळें, म्हाका सांग म्हळें तुमकां आयको म्हणून सांगलें. हें पुरा कशें म्हळ्यार देवान पुरा हें केलें, पूण हें पुरा तेचो योग आयलो तेन्ना तुमकां पुरो जाता. सो इंद्रिय म्हणटा पळय आमगेल्या हाका स्वतंत्र तांकां अस्तित्व ना, ताणें रेग्युलेट करता. आतां पळय फॅन घेवन पुरा सभय न्ही, इलेक्ट्रिसिटी ना जाल्यार चलता पळय चलना. तुमी कसं करता खंय करंट ना म्हणटा, तेच प्रमाणे करंट जर ना जाल्यार ती शक्ती म्हणटात आमी, चैतन्य म्हणटा ती ना जाल्यार आमगेलें खंयचें काम करना. तो स्वतंत्र कोणी ना सांगा. एक जाण अनेक उदाहरण दिलें, तेंचे परम सत्य म्हणटा नारायण. अनेक उदाहरण असलें ताणें. ज्वाल आसा पळय अग्नी ज्वाल येताची, बट ज्वाल अग्नी न्ही म्हणून ताणें कसं क्रिएट केलो तो नारायण न्ही. कशी तो अग्नी आसता तो नारायण, तशी ते क्रिएशन केलें नारायण न्ही. तुमी परत नारायण न्ही येता, ताणें केलें नारायणी नारायण आमी न्ही. नारायण ताणें क्रिएट केलें. कशी अग्नीन ताणें ज्वाल येता पळय तें नारायण न्ही. डायजेस्ट कशें म्हणटा तें डायल्यूट केलें कशें उरना तें. सो हें सर्व अस्तित्व एक्टिविटीज मूल कारण करता संबंध नारायण. पण आमी मूल नारायण म्हणटा पळय, हें पुरा तागेलें संकल्प चलता आसा. तें पुरा ताणें आमकां पुरा कसं कसं काम दिलें, तें काम पुरा आमी करता. मूल नारायण निमित्त पुरा आमकां सर्वांक अस्तित्व. थोडक्यान सांगचें म्हळ्यार आमी कोणी स्वतंत्र न्ही. स्वतंत्र आसा की तुमी जाल्यार म्हणटा न्ही एका कोळा, म्हणटा न्ही हांव कोणाक कॅर करना म्हणटा की म्हणना की हांव कोणाला अवलंबून ना म्हणटा की ना म्हणा न्ही मस्त वेळा म्हणटा न्ही म्हणा ओके ना म्हणटा की म्हणटा की बदल. आनी तुमगेले आतां हाजेर कळटा सर्टन तुमी एक्टिविटी आसा पळय ताजेर कळटा की हांव कोणावर डिपेंडंट ना म्हणून. तें कळटा तुमी ना म्हणटा की तें कळटा. तें कसं म्हणटा तुमकां खंयचे कितें पयशा बलं स्थान बलं हें परत काम करता आसा. ताजे निमित्त कोणी स्वतंत्र न्ही हें लक्षात तुमी. पयसो आसूं पोजिशन आसूं जॉब आसूं आस्ती आसूं लोक आसूं स्वतंत्र कोणी नाची. म्हणून बुद्धिमंत मनशान कसं करता म्हळ्यार हें पुरा आसून हांव स्वतंत्र न्ही, हांव हाजे मालीक न्ही. म्हण जनकरायान कशें केलें म्हळ्यार जनकरायान
तो ज्ञानी तो ताणें राज्य कसलें केलें म्हळ्यार ताका जाय म्हूण केलें ना, ताणें राज्य म्हूण केलें ना, ताणें हांव राज्य म्हूण केलें ना. ताणें कसलें हें केलें म्हळ्यार देवान म्हाका हें राज्य चलोवचें दिलें. आनी देवान केलें म्हाका हें कर्म दिलें, हांव तें जागृतीन करता, वेवस्थीत करता वय की न्ही. देवान म्हाका हें कर्म दिलें हांगा, तें वेवस्थीत हांव करता वय की न्ही. सो तशें प्रत्येकान तुमकां सांग एक काम दिलें, ताका एक काम दिलें, ताका एक जॉब दिलें, तें तुमी कशें देवाला सेव म्हणून करता शिवाय तो पयसो आनी स्वार्थ ह्या दृश्टीन पळय करता. अहंकार ते कर्म करना. अहंकार केन्ना कर्म करतना देंवनी. सो आमी कोणें स्वतंत्र न्हय, तो एकलोच स्वतंत्र आसा परमात्मा. आमी परतंत्र म्हणटा ती, ताका आदीन जावन पुरो काम करता आसा ती. आनी तो म्हणटा आसा ह्या पूर आमी नेते नेते म्हणटा ती, ह्या न्हय त्या न्हय म्हण. पुरा कारणाचो वृत्ती करून की म्हळ्यार ह्या नेत्यान वृत्ती करून नारायण मात्र ते. आतां हें न्हय म्हळें, त्या न्हय म्हळें, उरलें कोण नारायण वृत्ती म्हणलें. हें न्हय त्या न्हय तें म्हणून म्हणटा पळय, उरलें कोण की म्हळ्यार सर्व त्याग केले नंतर उरलें कोण की म्हळ्यार एक मात्र नारायण मात्र. आनी हें आत्म परब्रह्म स्वरुपी परमात्मा आसा पळय, ताका जनन ना, हें कोच आमकां. जाल्यार कसं की आयल म्हूण आमी सांगता की कृष्णालो वाडदिवस म्हूण, ताका जल्मच ना न्ही वाडदिवस केन्ना. तो ताका वाडदिवस ना, ताका मरण ना, आनी तो वृद्धी जायना आनी क्षीण जायना, दोनूय. तो आशिल्लो तशें आसा, परिपूर्ण तो. मायनस ना आनी प्लस ना, ताका वृद्धी ना क्षीण जायना. म्हळ्यार सर्व विकारांतल्यान तो रहीत आसा, म्हळ्यार ताका विदावट एनी विकार. संकल्प विकल्प ना तागेले. तो परमात्मा सर्वव्यापी, अविनाशी, ताका नाश म्हूण ना. पुरा कडेन तो स्प्रेड जाला देव. अविनाशी ज्ञान स्वरुपी तो. सो ज्ञान म्हळ्यार देव, देव म्हळ्यार ज्ञान. म्हण ताका म्हणटा ज्ञानांत तितलो पवित्र वस्तू खंयची ना म्हूण. हें ज्ञान आतां तुमकां सुलभार मेळटा. भागवत वाचलो म्हूण ज्ञान मेळना आमकां, भगवतगीता वाचलो म्हूण ज्ञान मेळना. कोणें तरी ते सिद्ध पुरुशान मेळ्ळें मात्र तें ज्ञान भितर वता. हें परमात्मा सर्वव्यापी, सर्व कडेन आसा, अविनाशी, ताका जन्म मरण ना, ज्ञानरुपी तो. तें ज्ञान म्हणटा तें पुरा लोकांक मेळना. गुरुमुखेन घेवपा म्हूण कृष्णान आमकां सांगिल्लें आसा. परी प्रश्न गुरुले करा तुमी म्हूण. मस्त डावट येता आमकां हातूंत. इवन पुस्तक वाचले नंतर डावट येता. हें कशें विशय प्रॅक्टिकल विशय आसतो. पुस्तक वाचून हें आत्मसात करचें ज्ञान न्हय तें. ताजे खातीर आमी गुरू सेव करता. आनी गुरूले मूड आशिल्ले तेन्ना पुरो प्रश्न घालून पुरो क्लियर करून घेवता म्हूण कृष्ण परमात्मान म्हाका उपदेश दिला. आनी तो म्हणटा मुखार भगवान श्री कृष्ण परमात्मा म्हळ्यार नारायणा लेगीत कमल लाभ पदम लाभ म्हणटा आमी देवाक. तागेल्या चरणांत तूं तीव्र भक्ती. आतां आमगेले भक्ती नारळ केळें भक्ती, आमगेले भक्ती नमस्कार कोणाची ही भक्ती न्हय. तीव्र भक्ती जावका तागेली. तीव्र भक्ती केन्ना तुमकां उत्पन्न जाता आनी त्या भक्तीची तो म्हणटा. तुमगेले कसं ती भक्ती आसता पळय, तीव्र भक्ती, तीच भक्ती गुणकर्म उत्पन्न जाल्ले सर्व तुमगेले ते कल्मश काण उडयता. सो पयलीं आमकां तीव्र भक्ती जावका देवाच्या चरणांत. ती भक्ती कशी जेन्ना वाडटा तुमगेले ते मलीन विचार आसा पळय, कसं परत दोश आसा मनांत परत पाप कल्मश परत धुवन वता. सो भक्ती तीव्रता उरता तुमकां. इंटेन्सिटी म्हणटा आमी, इंटेन्सिटी ऑफ डिवोशन शूड बी सच, कळ्ळें, वीच क्लियर्स रिमूव्स ऑल युअर डट म्हणटा न्ही. मेंटल डट परत तुमगेले क्लियर जावका ताजें. ह्या प्रकार चित्तशुद्धी जाले नंतर तेन्ना तो म्हणटा देव तुमगे लागीं येता म्हणून. त्या पर्यंत येना. तें पुरो भक्ती करून घेवन पुरो हें करून गुरू मार्ग पुरो काण घेवका तुमी, तेन्ना तें पुरो येता. तेन्ना तो राजा एक प्रश्न विचारता ऋषी लागीं, ते महात्मा योगेश्वरा खंयचें आचरण केल्यार मनुष्य नैष्कर्म सिद्धी प्राप्त करून घेता आनी खंयचे प्रकार कर्म परत आनी काण घेवचें म्हूण. आतां आमकां कर्म करून बेजार आयलो, कोण तेंच कर्म कशें निवृत्त जावचें आनी खंयचें कर्म जर केल्यार बंधन आमकां लागना म्हूण. आतां आमी कर्म करता बंधनकारक कर्म, बंधनांत तसो न्ही म्हणटा पळय आमी. हे कर्म केन्ना आमी शिरकून पडटात, भायर येना ती. सो खंयचे प्रकार आमी कर्म करता, निवृत्ती कर्म करता, प्रवृत्ती कर्म करतात आमी, फर्दर आनी शिरकून पडटा आसा ती. हें आमी कसं बली बांदून घेतला पळय, तें कट करून घेवका आमी तें वाडयत आसा. सो कर्मबंधनांतल्यान मुक्ती जावन परमशांती खंयची म्हणटा तें कर्मयोग म्हाका सांगा म्हूण. खंयचे कर्म करता हातूंतल्यान मुक्ती जावका.
खंयचे कर्म करता म्हाका शांती मेळटा समाधान मेळटा तें कर्म तुमी सांगा मागीर तो म्हणटा होच प्रश्न म्हगेले बापेन मागशी सनकादी ऋषीला विचार करता तांकां उतर मेळ्ळें सनकादी ऋषी उतर मेळना तें तुमी म्हाका सांगा आतां नेक्स्ट एक म्हणटा अविर्होत्र म्हळ्यार योगेश्वर आतां पेपर हांवें तें सांगितलें आतां नेक्स्ट कोण सांगता म्हळ्यार अविर्होत्र म्हळ्यार योगेश्वर उत्तर दिता आसा तो कसो म्हणटा की म्हळ्यार हे 3 विधान सांगिल्लें आसा कर्माचे वेदांत 3 विधान सांगलें एक म्हळ्यार कर्म एक जालें कर्म कर्म म्हळ्यार विहित कर्म बाउंडेड ड्युटी बाउंडेड ड्युटी म्हणटा आमी ताका विहित कर्म आतां एक सिंपल उदाहरण घ्या तुमी आतां म्हाका देवान कसं एक पोजिशन दिलें गुरू म्हणून म्हगेलें कर्म कसं म्हणून आमचें करपाचें पळय की न्ही वगवेगळी म्हाका दिलें ना ताणें म्हाका हें कर्म दितना देवाली अपेक्षा आसा आतां उदाहरण जर घेतलें गुरून पोजिशन दिवपाक लागलें पावर दिवपाक लागली तांगेली एक अपेक्षा आसा पळय न्ही म्हणटा हांव कसं करता म्हळ्यार ताणें म्हगेर एक विस्वास दवरलो आसा की देवान ते विस्वासाक पात्र जावका ना म्हणून वगी भशेन न्ही तांकां समाधान जावका तें हय बाबा म्हगेली अपेक्षा कितें जास्त करता म्हणून आतां गुरुजीन सांगलें आसा की म्हळ्यार तुमी म्हगेली अपेक्षा कितें जास्त करता आसा सो अशें जावका की म्हळ्यार देवान अशें म्हणटा की तूं केलो पुरो आनी ते बद्दल आमगेलो धर्म आसा बुद्धी आसा टायर्डनेस म्हूण येना आमी कर्म करचे पयलें पयलें लॅक घालपाची कितें त्रास जालो आनी कितें जालो हें कावंट कर न्ही आनी समजा कसं तरी जालें बी पेलें मेलो वच त्या वटेन हय की न्ही अशें जालें तिका मर सुद्दां कळ्ळें देवान कर्म करून मेलें आनी सूख न्ही म्हणून लोक म्हणा कळ्ळें कर्म करता पळय आनी ओवरस्टेन करून मेलो मेलो त्या वटेन अशें मरचें कितें टेंशन घेवन हें अशें मरचें बरें सो कर्म शास्त्र विहित कर्म शास्त्रान कसं सांगिल्लें आसा प्रत्येक कर्म तुमी करता सेकंड अकर्म अकर्म म्हळ्यार शास्त्र म्हणटा हें कर नाकाचें म्हण निश्चित कर एक कळ्ळें तुमकां कर्म विहित कर्म तें करपाचें तुमी सेकंड अकर्म तें निश्चित कर्म तें कर न्ही मागीर विकर्म म्हूण एक आसा विकर्म हें सगळ्यांकीन जास्त कॉम्प्लिकेटेड तुमी कसं सांगलें पळय तुमी तें करनात विहित कर्म उल्लंघन आतां उदाहरण जर घेतल्यार आमी सांगिल्लें कर्म करना जाल्यार तें तुमी कर्म उल्लंघन केल्यार बरें गुरूल आदेश उल्लंघन केलें म्हळ्यार विजोड म्हणलें आसा हें स्टार्टींग घडलां मुखार भारी तुमकां प्रॉब्लम जाता म्हणून तें 3 बद्दल तुमी लक्ष दवरा शास्त्र विहित कर्म तुमी करपाचें तें बाउंडेड ड्युटी एस्केप करचें ना ताका आनी देवान प्रत्येकाक पोजिशन की स्थान मान परत त्या प्रमाणे तुमी करचें सेकंड अकर्म करनाका म्हूण सांगलें देवान तें करनाकात तुमी थर्ड कशें की म्हळ्यार विकर्म म्हळ्यार तुमी कसं दिल्लें आसा तें उल्लंघन करचें म्हळ्यार वायोलेट करचें की व्यवस्थीत करनाचें न्ही विकर्म सो हे 3 प्रकार वेद आमकां सांगता की कर्म डिवायड केलें आनी हें लोकांनी केलें न्ही डिविजन लोकांनी केलें आमी तुमी बसून केलें न्ही हें कोण दवरलें ताणें पयलीं आमी जल्मा येवचे पयलीं पळय सिस्टम कोण दवरलें हें मनुश्य निर्मीत कर्म न्ही परमात्मा स्वरूप हें पळय वेद परमात्मा स्वरूप आनी त्या वेदान हें डिविजन कोण दवरलें आमकां म्हळ्यार परमात्मान तें पळय डिविजन केलें जाल्यार विद्वांस लोक कसं जाता की म्हळ्यार एकदम मोहीत जाता की तात्पर्य कसं म्हणून कळना तांकां वाद विवाद करतना सुद्दां गुरूचें फुडें आयलें कळ्ळें विद्वांस लोकांक भानगड कसं की म्हळ्यार पळय कळ्ळें बरें जाता कसं कळना आचरणान तेन्ना सांगलें आमकां आचरण आदी कसं जावपाक म्हळ्यार आचरणान तेच कर्म जावका आतां मस्त लोक म्हळ्यार भगवतगीता वाचलें गुरूचरित्र वाचलें म्हणटा म्हळ्यार आचरणान तेच ना आमकां तो वाजेल मनीस तशें आसा पळय तांचो फरक येता बट गुरुला कोण ट्रेन जाता पळय ताका आचरणांत फरक येता सो कर्मान तूं वाजेल किंता पुस्तक ज्ञान किंता आचरणाक महत्व सांगता सो शब्दार्थ वेगळे आसा तात्पर्य वेगळें आसा आनी परोक्ष कसन आसा तें डिफरंट आसा
तर तुमकां परोक्ष ज्ञान मेळना तें तुमगेलें कसं नासता ट्विस्टेड की तुमगेलें प्रमाणे मना प्रमाणे तें तुमी घेतात. सो आदी ज्ञान घेतना तूं पुस्तक वाचता खंय म्हणटा तशें लागता तें म्हाका करनाका म्हूण सांगलें हांवें. कळ्ळें कसलें करना म्हाका कोण तें सिच्युएशन म्हाका कळना. आतां उदाहरण जर घेतलें एक मेडिसीन घेतात पळय केन्ना विदावट डॉक्टर तें घेवं नाका म्हणटाचे. तें कोण कितें सांगलें खांक आसना घे म्हणून आमी सिम्टमॅटीक ट्रिटमेंट ताजे कडलें की जागेले खांक तें जागेले खांक म्हणून कळना तें. सो त्या पळयना अशें हाणें थोडें जाण घेतलें म्हणून हाणून घेवचें. सो तशें ज्ञान म्हळ्यार ते गुरू मुखांतर तें ऑथेंटीक ज्ञान म्हणटाले ते मुखांतर ताका अनुभव आसता गुरूक अनुभव सिद्ध आसा आनी ताजे वयल्यान तें देवाल बॅकींग आसना ताका तें ज्ञान तागेलें देव तागेले मुखांतर उलयता तें ज्ञान आमकां हें प्राप्त जाता. सो आतां तो म्हणटा सिरप आनी तुमी घेतलाच पळय केन्ना औषध तातूंत तो हनी नाल्यार गोड घालतात पळय की न्ही तसो लायक आं आं हां तशेंच कर्म करून कर्म बंधनांतल्यान भायर पडटा म्हळ्यार कशें गोड घेवनच तुमी कसं करा म्हळ्यार अंतल्यान गोड घेवन तुमी भायर पडा म्हणून त्या प्रकार कर्म करता तुका म्हणटा म्हळ्यार कर्म मुखांतर तुमी कर्म बंधनांतल्यान पार जावका म्हणून कर्म करनाशे कर्म बंधनांतल्यान पार जायना. तो खंयचो मनीस आतां भायर येवंक जाल्यार वगीर बसून जर हें केल्यार तो पार जायना म्हणून कर्म करा आनी कर्म बंधनांतल्यान तुमी पार जाया म्हणून. सो हें जनन मरण चक्रांत तूं पार जावपा लागली हें परत सांगिल्लो उपदेश फॉलो करता नाल्यार तो म्हणटा आनी परत तुमी हातूंत पडटाची आनी पार जावचें भारी कश्ट आसा म्हणून. आनी फायनल जाण कसो म्हळ्यार तुमी कसं करता म्हळ्यार वेदान कसं कर्म सांगलें पळय वेद विहित ते टायम टू टायम तुमकां सांगिल्लें आसा वॉट इज टू बी डन. वेदांत म्हळ्यार गुरून सांगिल्लें कसं कर्म आसा तें करा तें कर्म देवाक अर्पण करा म्हणटात. म्हगेले खातीर करतना हें कर कोणा खातीर करता आसा म्हण हांव म्हाका तें ऑटोमॅटीक आयलें मातशें खंयचें कर्म पयलें एक स्टेज म्हाका कशें आयलें की भायर वताना म्हणटा देवान तुगेले खातीर भायर सरला म्हणून ऑटोमॅटीक येता हांव म्हणचें म्हाका कळटा तशें तें हांव हें म्हणचें न्हय म्हणून सडन तुमकां तशें येना तें इवन वाजलें म्हणून येना तें सडन देव तें काडूच दिता की हें तुगेले खातीर भायर सरला म्हणून म्हाका तें थोडे वेळ तशें देवा तुगेले खातीर भायर सरला म्हणून तुगे म्हणून म्हगेले हाजे खातीर हांव म्हणचें देवान काडूच दिलें तें हांव शरणां कशें म्हणलें देवान काडूच दिलें तें. सो देव तुमी बेंडे जावन देव करच दिता तुमकां तुमी म्हणना जाल्यार आनी देव करच दिता. सो तशें बी म्हाका हांव तयार नाशिल्लें तेन्ना देवान म्हाका म्हणनाशिल्लें. सो तशें देवा खातीर कर्म करता आसता तें कर्मफल ताका अर्पण करचें अनासक्त भावन करता कसं मेळटा म्हणून कर्म करनाका ती करता वचा तुमी निरपेक्ष भावेन कर्म करता हें वेरी इम्पॉर्टंट फलापेक्षा नाशी. आनी एक इम्पॉर्टंट कशें की म्हळ्यार ह्या प्रकार कोण कर्म करता पळय ताका नैष्कर्म रुपी परमसिद्धी प्राप्त जाता ताका उत्तम लोक प्राप्त जाता उत्तम गती प्राप्त जाता. हे राजन कोण परब्रह्म स्वरुपी परमात्मा विशय म्हळ्यार आत्मा विशयान तूं अज्ञान म्हणल्यार ग्रंथी काण घेता गांठी कट करून घेता तो वैदीक आनी आगम दोनूय पद्दतीन भगवंताला आराधना करता. दोनूय पद्दतीन कर म्हणटा वैदीक पद्दतीन म्हळ्यार चड उपचार म्हणून परत सांगिल्लें पळय पयर सांगिल्लें रिलेवंट पळय कशें म्हाका आज म्हळें पयर तुमकां सांगिल्लें म्हळ्यार अंदाज पळयात तो कसो म्हणटा वैदीक पद्दतीर तुमी पुजा करा म्हण लकील पयलें आयलें तें आतां सो तुमी आतां प्रॅक्टीस करता वैदीक पद्दतीर आनी आगम पद्दतीर. आगम म्हळ्यार आमगे शास्त्र म्हण आसता पुराणाचे प्रमाणे तें करा म्हण हें कॉम्बिनेशन आसा तुमकां आतां आनी तें बेस्ट उपाय. सो कोणाक अज्ञानांतल्यान भायर येवका म्हूण आसा देवालें परब्रह्म स्वरूप प्राप्त करून घेवका म्हूण आसा की तागेलें पळोवका म्हूण आसा तेन्ना तुमी कशें करता म्हळ्यार देवाल्या आराधनेन दोन प्रकार करा. एक म्हळ्यार वैदीक पद्दती सांगलें तुमकां षोडश उपचार पुजा. सेकंड आगम म्हळ्यार शास्त्र पुराण हे पद्दती. आनी तो म्हणटा पयलीं तुमी कशें करता काय म्हळ्यार स्टार्ट करचे पयलीं गुरू सेवा करून तागेले दिक्स घ्या नाल्यार पूर्ण जायना पुजा पूर्ण जायना आनी लकीली तुमकां आमगेल्या तोंडांतून जायना पयर तें करा. कसं म्हणटा म्हळ्यार हें परत म्हाका कोत्ता नाशिल्लें आदी परत भागवत येता आसता पळय पयलीं हांवें सांगिल्लें हांगा येता आसा गुरूला सेवा करून ताणें सांग कर म्हणटा तेन्ना करता काय. सो गुरू मुखांतर येवन तागेले दिक्ष घेवन तो म्हणटा तुमी स्टार्ट करा म्हणून नाल्यार उपासना करचें वचनाका तेन्ना फलप्रदायक जाता फलप्रदायक जाता. आनी तुमी कसं करा तुमकां इश्ट आशिल्ली देवाली मुर्ती ताका पुजा करा तुमी
आता तुमगेले एक माळशेल की कृष्णाली कसं तें करा आनी तें चेंज करता म्हणून तुमी फोटो कसं तें करा. तुमकां इश्ट आशिल्लें तें मूर्त घेवची आनी ताजेर तें तुमी उपचारान तुमी सांगिल्लें आसा पळय तें परत अनुश्ठान करा. त्या प्रकार तुम्ही पुरुषोत्तमाला आराधन करता म्हणजे महाविष्णूले नारायणाला तुम्ही आराधन करता म्हणून. सो स्नानादी कर्मानं शरीर शुद्ध करणं तेन्ना आतांच आमी त्या प्रश्न ना. 3 वेळ नाल्ल म्हणून जायना नाल्ल करता म्हळ्यार भितरल्यान न्हांवता म्हळ्यार शुद्ध अंतकरणान आनंदान करता देवाला पूजा करताना नाजाल्यार करनाकात तुमी कळ्ळें. डिप्रेस मूड असल्यार करनाका. आनंद असलं मात्र करत ते करून काय प्रयोजन नाही. तुमकां उपयोग ना देवाक उपयोग ना. देव म्हणता रडता करता असं तो रडता पूजा करनाकाची दडा उदा करनाकाची आनंदान करा. तर आनंदान स्वीकारा देव आनंद मिळतो. सो केन्ना तुमी केअरफूल मुडार पूजा करा. मूड ना जाल्यार करनाका. सो संतोषान शुद्धांतकरणान देवाला पूजा करता आनी ताजे नंतर भगवंताला मूर्ती कसं घरांत आसा पळय तेगेले एदरा बसून घेवन तुमी प्राणायाम इत्यादी भूशुद्धी ह्या परत सांगितलं आसा तें आनी तेता षोडोपचारान तेता त्या पूजा करा. धूप नैवेद्य परत सांगितलं आसा ध्यान करून घेवन परमात्म्याला पूजा करा तुमी. मागीर पूजा करता पुष्प प्रसाद आसा पळय तें तुमी स्विकार मातशें घालून घेया आनी तें पूजा जाल्या नंतर विग्रह ते स्थानार दवरचें. ताजे नंतर अग्नी सूर्य जल अतिथी तांकां तांगेली पूजा करची. अतिथी देव म्हणटा आमी ते सर्व हृदयरुपी हरिरुपी त्या पदा हरिपूजा करची अशें करून तुमी पार जाय म्हणून हें करून करा आनी तेन्ना बसात तुमी म्हणून आनी हांगा रावनाकात जास्त वचून.